नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. RGP म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी अवघ्या काही वर्सांनी गोंयांत ती स्थायीक जाली. लोकांच्या मनात घर केले, वेगवेगळे तेंच्यांनी आंदोलनां केली वेगवेगळे विशय घेवन, आनी तेंचे कडेन लोक आशेचे किरण पळोवंक लागले. आनी 2022 जेन्ना ते इलेक्शनाक गेले, जवळ जवळ तांकां 90,000 वोट पडोवन सांतआंद्रेचो आमदार विरेश बोरकर निवडून येयलो. ही खरीच बरी गजाल आनी एक नवीन उर्जा गोंयकारां भितर तयार जाली. आतां खंय तरी पयले 2-3 दिसांनी पळयता आमी तेंच्या भितर खंय तरी कितें धुसफूस चालू आसा म्हाका कांय खबर ना, पण जांग दिवं नाका. म्हाजी RGPचे जे लिडर आसा पळय तेंचे हंबल रिक्वेस्ट आसा, पार्टेन तुमचे उणी कितें आसा एकामेका भितर ती काबार करा. कित्याक गोंयकारां कडेन आनी दुसरो ऑप्शन ना. तुमकां एक आशेच्या किरणान पळयता, जर तुमचे पार्टेन तर फूट पडली जाल्यार सत्ताधारीचे आयते फावतले ते तांकां करूंक दिवं नाका. तुमी खुबशीं आंदोलनां केलीं आनी खुबसो तुमी रिजल्टूय हाडलो, तेज्या बद्दल खरेंच आमकां अभिमान आसा. जेन्ना विरेश बोरकार पळय जेन्ना आझाद मैदानाचेर बसलो तेन्ना त्या संपूर्ण गोंयच्या लोकांनी ताका साथ दिली. कित्याक सांग पळया, तांकां खबर आसा RGP कितें तरी करूंक शकता. आनी जी लोकल पार्टी आसता, आमी म्हणटा गोवा फॉरवर्ड म्हण, MGP म्हण, UDP म्हण, आतां RGP जेन्ना पयलेच फावट इलेक्शनाक 90,000 जेन्ना वोट पडले, कोणी अपेक्षा सुद्दां करूं नासली. 1 रुपया खर्च ताणें गोंयकारांनी त्या घडाघड वोट मारलेले. लोकसभेक तांकां जवळ जवळ दोनूय मतदारसंघात 60,000 मतां पडलेलीं. जिल्हा पंचायत जाले तेन्ना त्या वेळार सुद्दां पयले तांकां वोट शेअर तेंचो आसा गोंयांत भरपूर. म्हाजी परत एकदा हंबल रिक्वेस्ट आसा RGPच्या लिडरां कडेन, तुमच्या मदीं फूट पडोवंक दिवं नाका. पार्टेक भविश्य आसा. तुमची फूट हे सत्ताधाऱ्यांचे ताळयो मारपाचें काम हे. त्यो ताळयो मारपाक तांकां दिवं नाका. तुमकां सांगता, खरेंच सांगता, तुमचे कडेन जो उजो करून लोकांनी पळय एक आशेचें किरण पळयल्लें पळय न्हू, तेजो गोबोर जावंक दिवं नाका. तुमकां फुडली तुमची कारकिर्दी पळया भरपूर आसा आनी बरी आसा, उज्वल आसा. म्हाका तर दिसता जें पळय तामिळनाडून घडलेलें आसा पळय तें गोंयांत घडपाक जाय. नाल्यार सत्ताधारी पळय जे पक्ष आसा न्हू तांकां माज आनी मोद मारतलो. हे RGPच्या लिडरांनी आनी सर्वसामान्यांच्या कार्यकर्त्यांनी लक्षांत दवरचें. देव बरें करूं.